भाग्यवान कुर्सचे कुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आयचो दीस 268 टुडे डे 268. मुगाच्या भावान आनी भयणीनो आयची बसाणी जावन आसा. जोना प्रवादाच्या पुस्तकांत हांवें काडल्या. जोना प्रवादाचें पुस्तक अध्याय 2 वळ 3 अशें म्हणटा. म्हज्या आकांताच्या वेळार हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी ताणें म्हाका जाप दिली. जोना प्रवादी अशें म्हणटा. म्हज्या आकांताच्या वेळार हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो ताणें म्हाका जाप दिली. वय ही जावन आसा बसवणी देवान आमकां सट्टांकी दिवची. त्या दीस जोना प्रवादीक दिल्ली ती आमकांय देव आज दिता मोगाच्या भावान बिनो. कित्याक जोना प्रवादीक देवान बचाव केल्लें. देवाची बसवणी तो पळयता. देवान कशें ताका बचाव केला म्हणून पळोवन तो सांगता. म्हज्या आकांताच्या वेळार हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो. सट्टांकी आकांत येता मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. सट्टांकी कश्ट येतात. सट्टांकी चलवणी येता. वय आमी कोणी परफेक्ट मनीस न्हय. आमचे थंय उणेपण आसा मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. पूण आज आमकां देवाचें उतर म्हणटा म्हज्या आकांताच्या वेळार हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो. आज आमी सक्कड आमी उलो मारया त्याच देवाक मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. आनी खंडी जावन तो आतां आमकां आयकता. कशें जोना प्रवाद्याक देवान आयकलें गे आनी ताका निनेवेची वाट दाखयली गे. तशेंच देव आमच्या कश्टांत आमच्या आकांतांत आमच्या पिडेशिडेंत आमच्या चलवण्यांत खंडी जावन देव आमकां वाट दाखयतलो. ही जावन आसा आमची बसवणी. आनी आज तुमी रिपीट करीत हें देवाचें उतर. जोना प्रवादी अध्याय 2 वळ 3. म्हज्या आकांताच्या वेळार हांव सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी ताणें म्हाका जाप दिली. वय तर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आज देवाचें उतर आमी आयकुया. आयच्या दिसाचें देवाचें उतर वांजेल कितें म्हणटा आमकां. देवाच्या उतराचें वांजेल मार्काचो वांजेल अध्याय 1 वळ 7. तुमी सक्टांनी तुमच्या लागीं बायबल आल्यार उक्ते करण तुमीच वाचयेत या पळोवयेत. हांव तुमकां वाचतां. मार्काचो वांजेल अध्याय 1 वळ 7 11 पर्यंत अशें म्हणटा. अशें जुआवन प्रसंग नासलो
आनी ताणें म्हळें म्हज्या फाटल्यान म्हजे प्रास बलिश्ट एकलो येता. म्हज्या फाटल्यान म्हजो प्रास बलिश्ट एकलो येता. भगवंताच्या वाण्याचे बंद सोडूंक हांव योग्य न्हय. भगवन ताच्या वाण्याचे बांद सोडूंक हांव योग्य न्हय. हांव तुमकां स्नान दिता उदकांत, पूण तो तुमकां स्नान दितलो पवित्र आत्म्यान. तो तुमकां स्नान दितलो पवित्र आत्म्यान. वैमगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत पवित्र आत्म्यान आमकां स्नान दिवंक आयला तें आमी पळयता. तर आज 2 वाक्याचेर आतां आमी पयलें नियाळ करया. ताच्या उपरांत उरल्या भागाचेर पयलो भाग जावन आसा जुआंव म्हणटा, जॉन द बॅप्टिस्ट स्नान दोतर जुआंव अशें म्हणटा, म्हज्या फाटल्यान म्हजे प्रास बलिश्ट एकलो येता. भगवंताच्या वाण्याचे बांद सुटोवंक हांव योग्य न्हय. हे कलतेपणाचें उतर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. कितो कलतो जावन आसलो जुआंवाक तो सांगीत आसलें हांव तूं क्रिस्त म्हणून, आनी लोक ताच्या फाटल्यान खंडीत जावन ताका देव म्हूण मानता आसले. कित्याक आमी पळयता ताणें आरंभ केल्लें ताचें काम देवा पुताच्या येण्याक वाट तयार करची. ह्या वाट तयार करच्या वेळार हजारांनी लाखांनी लोक ताच्या फाटल्यान येतालो. तोय शिकोवन दिवन आसलो, तोय बपतिस्म दिवन आसलो, पूण लोकांनी ताका विचारलें तूं क्रिस्त गी, आर यू द मेसाया. पूण तो म्हणटा म्हज्या फाटल्यान येता हांव न्हय, म्हज्या फाटल्यान एकलो येता तो बलिश्ट, ताच्या वाण्याचे बांद हांव सुटोवंक योग्य न्हय. तशें म्हळ्यार कलतेपण. हांव प्रत्येक जावन रिलिजसांक हांव रेतीर दिल्ल्या वेळार मोगाच्या भावान भयणीनो हांवें सांगचें आसा, सिस्टरां ह्या पाद्र्याक ह्या रिलिजियस ते देवा लागीं आसात. निजावन ती रिलिजियस म्हणून कशें कळटा म्हळ्यार तांच्या कलत्या जिवितांत, तांचें कलतें जिवीत पळोवन ते सांत्याच्या वाट्यार आसात म्हूण आमकां कळीत जाता. रिलिजियस केदाळ एक कलतो आसल्यार मात्र तो एक अर्थ रिलिजियस. तितलें मात्र न्ही, सकड आमी क्रिस्तांव मोगाच्या भावान आनी भयणीनो कलतेपण आज आमकां जुआंव शिकयता. ह्या सकाळच्या वेळार खंडी जावन तस्सो जुआंव आमकां सांगता कलतें जाया. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो मुखलें वाचप हांव तुमकां वाचता. अध्याय मार्कोस एवांजेल अध्याय 1:9 सुरू जाता. अशें आसता जेजू गलिलेयाच्या नजरेतांत आयलो आनी योर्दान न्हंयत जुआंव लागचें ताणें स्नान घेतलें. पळया जेजू कितलो कलतो जालो. फिलीप घरा बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 2:16 पळयता. दो इन द फॉर्म ऑफ गॉड ही डीड नॉट काउंट इक्वालिटी. तो देवाचो पूज जाल्यार ताणो कलतो जालो आमच्या खातीर. सांपावलो म्हणटा इतलें म्हळ्यार जेजू इतलो कलतो जालो की जुआंव लागीं ताणें स्नान घेतलें. उदकांत तो वयर सरता आसतना मळब उक्तो जालो. पवित्रोत्म एक पारव्या बरी आपल्याचेर देवून आयतलो ताणें देखलो. सांगत आस तें एक देवाचें उतर ताका आयकता. तूं म्हजो पूत, म्हाका चड मोगासो, तूं म्हाका मनवालाय. वय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो देवाचो पूत देव म्हणटा हो म्हजो पूत, म्हाका चड मोगासो, तूं म्हाका मनवालाय. मळबात हांव न्हू ताळो आयकता. वय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो हे सकाळच्या वेळा खंडीत जावन त्याच जेजूचें उतर आमकां येवंक जाय. जेजू जावन आसा देवाचो पूत. आमी ताका मानवंक जाय. कशें देवान ताका संवसाराक धाडन ह्या स्नान दिवच्या वेळार उदकांत तो स्नान घेतना देवाचें उतर अशें आयकलें. तूं म्हजो मोगासो पूत, म्हाका चड मोगासो, तूं म्हाका मानवालाय. वय मोगाच्या भावान भयणीनो खंडीत जावन देवाक आमी अर्घां दिवया, होगलाप दिवया, स्तुती करया. कित्याक ताच्या पुतागत आमकां दिल्ल्या खातीर, त्या संवसाराक धाडल्या खातीर, ताच्या द्वारे आमकां बरेंपण मेळ्ळ्या खातीर, ताच्या द्वारे आमकां आज सुटका मेळ्ळ्या खातीर, ताच्या द्वारे आमकां स्वर्गराजाची वाट मेळ्ळ्या खातीर आतां आमी अर्घां दिवया. ह्या एका गितवा द्वारे गायना द्वारे देवाक आमी अर्घां स्तुती करया. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो ताच्या उपरांत आमी 2 टेस्टमनी आयकुया. तुझ्या साथान
जीव प्राण म्हजो तूंच म्हजो आसरो जिवीत म्हजें तुजे विणे ना शांती ना भरवसो तुज्या साथार जीव प्राण म्हजो तूंच म्हजो आसरो जिवीत म्हजें तुजे विणे ना शांती ना भरवसो जेसू तू मोग जीवो अमृत जिविताचो तारो तू अज्ञासो कुवा सडवणेसो जेसू तू मोग जीवो अमृत जिविताचो तारो तू अज्ञासो कुवा सडवणेसो पातकीरसे तू चलयताय तूच म्हजो राजा जिवाकाकून ओतून वाडटाय दैवीक जिवितान भरताय पातकीरसने तू चलयताय तूच म्हजो राजा कृपाकाकून ओतून वाडटाय दैवीक जिवितान भरताय जेसू तू मोग जीवो अमृत जिविताचो तारो तू अज्ञासो कुवा सडवणेसो जेसू तू मोग जीवो अमृत जिविताचो तारो तू अज्ञासो कुवा सडवणेसो कुवा सडवणेसो. I am from Miraro. I would like to testify about my husband who was jobless from 2 years. There was always fight between us on small issues. There was no peace at home. From Jan, I started to watch Brother Prakash YouTube and it really helped me. Whenever I was in need, I used to get the right word and it really touched my heart. So with deep sorrow in my heart, I sent a prayer request to Brother Prakash and I claimed those promises every day which Brother Prakash had sent me. After a few months, my husband got a job and now there is peace at home. My second testimony, this September month, I had attended a retreat. I get constipated when traveling. I was sad and depressed. During counseling session, when I opened my heart to God, I was healed from constipation. I was so free and happy. I felt like light as a feather. Thank you, Brother Prakash and the entire team for continuously interceding for us. All glory and honor to you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Amen. हांव गोंयासान उलयतां आनी हांव म्हजी 3 टेस्टिमनी दिवंक सोदतां. पयली टेस्टिमनी म्हज्या पांयांक बॉयल कशें आयिल्लें, डॉक्टरान सांगलें ती सोरपा वयली म्हणून. हांवें डिवायन मसीक पेटिशन घातलेलें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. हांवें रिपीट केलें आनी हांव आतां बरी जाल्यार. दुसरी टेस्टिमनी म्हजी धुवेची, तिका गोडूच येताली. आमी डिवायन मसीक पेटिशन घातलें, आमकां वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. डॉक्टराचे रिपोर्ट सगळे नॉर्मल आयले
आनी तिसरी म्हज्या भावाक पांयांक घाव जाल्लो आनी तो हॉस्पिटलान एडमीट आहलो आनी हांवें दनपारच्या साक्रामेंताक लागलेले की म्हज्या भावाच्या पांयांक बेगीनूच बरो जावन घरा येवं आनी ताचे पांयाचो घाव कोहलेय आनी दुसऱ्याचेर पडोना जावं आनी आतां म्हजो भाव घरा येवन बरो जाला. थँक्यू जीजस, थँक्यू मदर मॅरी, थँक्यू होली स्पिरीट. लव यू जीजस, प्रेज द लॉर्ड अँड थँक्यू डिवायन मर्सी बेन रायज्ड. आतां आमी बसोवणी आमी सांगत आसूं उसारया. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतोल करतलो. हांव काश्याच्या दाराची पूड करतलो आनी लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरिल्ली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सर्वेस्पर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. Isaiah chapter 43 verse 2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यारी हांव तुजे सुवे आसतलो. न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यारी त्यो तुका बुडोवच्यो ना. उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यारी तूं लासून वेचो नाय. उज्याचो जिबो तुजे भस्म करचे ना. Numbers chapter 6 verse 24, 25, 26. सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिव आनी तुका सांबाळू. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांकू आनी तुजी दया करू. सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दिवं. सर्वेस्परा देवाक जावन हगलाप महिमा आनी स्तुती. हांव बोंडफुलतावन उलयतां. एप्रिलान म्हज्या धुवेचे काजार आसले. काजाराच्या एक हप्त्या पयलें हांव आनी म्हजो न्हवरो एक कडेन तावन वचून फाटी येताना म्हजो न्हवरो कार ड्रायव्ह करनासलो. ताणें लेफ्टा तावन कार रायटा गुंडायतना लॉरी येवन मारली. लॉरी ती मारली की ताच्या सायडीचे आनी ताच्या फाटल्या सायडीचे दोनूय दारां डॅमेज जाली. ताका दार काडून भायर येवंक जावनासलें. हांव बसयल्या सायडीक तावन तो भायर आयलो जाल्यार ताच्या आंगाक जावन दी म्हज्या आंगाक जावन दी एक गीट आमकां पडोवना. खाली आमचे कार मात डॅमेज जालें. ताचे उपरांत एक हप्त्या उपरांत आमच्या धुवेचे काजार आसले. ते काजारी बऱ्या तरान जाले. कितेंच विघ्न येनासतना कितेंच अनवरां येनासतना ते काजार बऱ्या तरान जाले आनी आमी मागले बरें घराणें आमकां मेळ्ळां. त्या पासून हांव धन्य देवाक अर्घां दितां, काळजांत हांव अर्घां दितां. आमी डिवायन मर्सीचे मागणे 2 वर्सां हांव आयकून आसा. त्या मागण्या वरवीं आमकां इतलें बरेंपण मेळ्ळां म्हूण सांगूंक हांव खुशी पावतां. डिवायन मर्सी मागण्याच्या ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा. सर्वेस्परा देवाक जावन अर्घां, हगलाप, महिमा आनी स्तुती. प्रेज द लॉर्ड. हांव दुबयच्यान उलयतां. हांव सुमार वर्सांसून काम नासतना गांवांत आसलेलें. म्हाका भायर मस्त मतींत आसलेलें. तशेंच म्हाका भावान सोडून आसलेलें भायर वचूंक. तेन्ना हांवें ब्रदर प्रकाशा पेटिशन गायलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें सदांच रिपीट करते आसलेलें. तेन्ना म्हाका एक काम फावो जालें. तशेंच म्हाका भावान त्या टायमार विचे काडना म्हूण सांगलें. तशेंच हांवें फस्ट टायम विचे आसलेलें देखून म्हाका मस्त भें दिसलें आसलेलें कितें मुखार प्रॉब्लम जाता कोणा म्हूण. तशेंच वयताना म्हाका मस्त भें दिसलें आसलेलें. तेन्ना हांवें ब्रदर प्रकाशा पेटिशन धाडलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तशेंच म्हाजे खातीर मागूंक सांगलें हांवें बरे भशेन वचून पावूंक. तशेंच हांव तें वर्ड ऑफ गॉड डेली रिपीट करते आसलेलें. हांव देवा नांवान हांगा घेवन पावलां बरे भशेन कितें प्रॉब्लम जायनासतना. हांव धन्य देवाक अर्घां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांचे टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आतां आमी मागया आमच्या कुटुंबा पासून. आज ह्या सोनवाराच्या वेळा मरिये मायेचो दीस समर्पण दिल्लो. मरी आमची माय आमच्या कुटुंबाची राणी आनी सांगातेर जावन आसा. आमच्या दिसपडत्या जिणेंत ह्या संवसार पळयणार आमकां ती सांगात दिता आमची माय. ह्या सोनवाराच्या वेळा आमी तिका ताचे कडेन मागया कशें काना शहरांत ती त्या कश्टांच्या वेळार ती त्या घरच्यांक सांगात दिलो गी. तशेंच
आमच्या कश्टांच्या वेळार आमकां सांगात दिवंक ताचो मरिये माये कडेन मागया आनी सांगया, मरिये आमचे माये, तुज्या पुता लागीं मागोन जाय आसलें कृपा आमकां धाडून आमकां जाय आसलें सर मागणें तुज्या पुता लागीं मागोन धाडून कित्याक आवयचे मागणें खंडी जावन एक पूत आयकता. त्या देखून जेजू कुर्सार तावन आमकां सर्वांक ताच्या आवयक दिता. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आज आमी मरिये कडेन मागया आनी तसो जेजू आमकां देवा पुतान दिल्लो तो मोगाचो पूत म्हाका चड मान मारलो, तो म्हाका आयकता म्हणलो तसो जेजू क्रिस्त ताचे कडेन आमी मागया, मरिये माये कडेन मागया आनी परत्यान मोगाच्या भावांनी भयणीनो आमी सांगलें उतर खंडीत जावन दी. जेन्ना प्रवादीचें खंडीत जावन तो आमकां जेन्ना प्रवादी परत्यान आमकां उलो दिता, आमी खंडीत जावन ताच्या उतर आमी आयकुया. खंडीत जावन तो आमकां जाय आसली कृपा आनी बोळ आमी दिवं दी. तें जावन आसा उतर, म्हज्या आकांताच्या वेळार हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो, म्हज्या आकांताच्या वेळार हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी ताणें म्हाका जाप दिली. तसो जेजू आमकां जाय आसली कृपा आनी बोळ आमकां दिवं दी. म्हज्या भावान आनी भयणीनो, हेच मागणें आमचें जावं दी. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. 6, 7, 8 म्हणल्यार शनवार, आयतार, सोमार ह्या 3 दीस एक विशेष मांडावळ. आनी ह्या मांडावळ खातीर तुम्ही मागताल्यात म्हणलो म्हाका भरवंसो आसा. आनी गोवा, सावंतवाडी, मालवण, सिंधुदुर्गा आनी त्या सुवातेर सगळे भाव भयणी ह्या ओपन कन्वेन्शन वर्साच्या पहिल्या म्हयन्यात हे 3 दिसां शनवार, आयतार, सोमार त्या सडवंदार जेजूक आराधन करूंक ताच्या उतरां बळवंत जावंक तसो देव तुमकां आपण दिवन आसा. जण एकले सांगा एकामेकां, पिडेस्तांक स्पेशली घेवन येया आनी तरणाट्यांक भुरग्यांक आदी फुडें सांगा. आयतारा तरणाट्या भुरग्यांक विशेष मागणें आसता. आमचो यूथ टीम त्या सुवातेर आसतले. म्हज्या मोगाचेर ही सुवात जावन आसा अशी आसा की डिवायन मर्सी इंटरसेसरी रिट्रीट सेंटर, डिवायन मर्सी इंटरसेसरी रिट्रीट सेंटर, शेर्ले कास बांदा शनवार, आयतार, सोमार सकाळी 9 वरां 5 वरांपर्यंत ब्रेकफास्ट जेवण त्या सुवातेर आसतले. आनी कोणे रावोंक जाय रुमाय त्या सुवातेर आसतले. रातचे आराधन आसतले, इनर हिलिंग एडोरेशन आसतले. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें रावताली 3 दिसाची रिट्रीट करूंक तुमकां मोन आसा. आतांच तुमी फोन करा तांकां आनी बूक करा, तुमची नांवां दाखल करा. ह्या 3 दिसाच्या रितीन भाग घेया आनी सोमेची वर्ती सकत ह्या वर्स चलोवन व्हरूंक तुम्ही अनुभव करा. सगळे वरस सोमेच्या हातांतच तुमची जिवीत दिया. तशेंच त्याच दिसा शनवारा दिसा रातीक सुमार 6 थावन मुखार टायमींग घालून आमी हांगा नायट विजील आसतले. नायट विजील अशें सुवातेर आसतले. कुर्पावाडो चापल गोवा, म्हाका कळीत ना तें खंय आसा म्हणून. जाल्यार पोस्टरांत फोन नंबर आसतले, तुमी कॉन्टेक्ट करून हांव 2 या 3 घंटे एडोरेशन नायट विजिलाक त्या सुवातेर इवन राती 10 वरां थावन हांव त्या सुवातेर आसतलो. आनी त्या खातीर त्या सुवातेर कोणा येवंक आसा त्या सुवातेर येया आनी वर्ती सुमेची सकत आमी अनुभव करया. हर एक दिसा मागा. हे वरस सवदी मागण्याचे म्हज्या मोगाचें, हे वरस सवदी आमचे बदलावणेचे, हे वरस सवदी पाताक सोडून एक नवे जिवित घेवचे, हे वरस सवदी आमी पवित्रत्म्यान बरोवन शुभ वार्ता परगटणी करचें तसले जावचे वरस सवदी म्हणून सदांच मागया. हांगाच ते टेस्टमनी आतां आयकुया. आमेन. हांव रश्मी मरिया डिसोजा मँगलोरतावन उलयतां. देवान म्हजे वयर केल्ल्या सर्व आशिर्वादा खातीर साक्ष दिवंक आशेता. साक्ष दिवंक गळे केल्ल्याक पाश्चाताप पावता. म्हाका 1 वर्सा पयलें कामात हांव 2 व्हिलरार फाटी येतना एक्सिडेंट जाल्लें. मागीर म्हाका हॉस्पिटलाक एडमीट केल्लें. ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन गेल्लें आनी मागोवंक सांगिल्लें. ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी हांव रिपीट करनासली. म्हजे रिपोर्ट पुरो नॉर्मल आयले आनी 3 दिसांनी डिस्चार्ज जावन घरा आयली. इतले व्हड अजब केल्ल्या धन्या देवाक हांव अर्गां दितां. म्हजे खातीर मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाच्या देव बरें करूं म्हणटा. देव तांकां विस्नार आशिर्वादांनी भरूं म्हूण मागता. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, लव यू जिजस. हांव कड्याळतान उलयतां. म्हजे 2 टेस्टमनी दिवंक आशेता. म्हजे वयर 2 कोर्ट केसी आसल्ल्यो. काल गेल्यार सॉल्व जायनातले. देवाचे उतार आनी मरियेचो तेर्स म्हणून स्टार्ट केल्ले. 2 दिसांनी कोर्ट केस सॉल्व जाल्ले म्हजे जिणेंतले व्हडले अजाप म्हणयेत. दुसरी टेस्टमनी जाग्याचेर रजिस्ट्रेशनाक वेताना हांव साम 121 म्हणूनच वेताली.
रजिस्ट्रेशन बऱ्यान जावन भायर मारोग क्रॉस करतना एकच परा गाडयो आयिल्ल्यो म्हाका कळोंक वचना. म्हाका लागूंक असली गाडी 1 सेकंडान पास जाल्ली. ह्या खातीर धन्य देवाक अर्गां दितां. हांव सविता दुबयतान उलयतां. देवान केल्ल्या उपकारा खातीर हांव साक्ष दितां. हांव ब्रदर प्रकाशाचे मागणे फाटल्या 3 वर्सां जावन सकाळी सांजेर आयकून आसा. एका म्हयन्या पयलीं म्हज्या पांयाक जोर दूख सुरू जाली. हांव ब्रदर प्रकाशान मागण्या वेळार दिल्ल्या वर्ड ऑफ गॉड बायबलांतल्यान प्रॉमीस हांव रिपीट करताली. म्हज्या पांयांची दूख कठीण जाली. हांव 5 days फास्टींग प्रेयर केलें. म्हज्या पांयांची दूख नापेस जाली. प्लस म्हज्या पांयाच्या जांगी कडेन एक शिस्त असलें. 8 वर्सां जावन आसलें. तें शिस्त प्लस नापेस जालां. त्या खातीर देवाक जावं अर्गां वगडाप आनी स्तुती महिमा. ब्रदर प्रकाश ताचे मागणे सगळ्या संवसारांत विस्तारून दी आनी देवाची वळख सगळ्यांक मेळोवन दी म्हूण हांव मागतां. थँक्यू जेजस. Praise the Lord. Almost a year ago, I was searching for a job in Germany and I reached out to Brother Prakash for prayers. He sent me Psalms, which became a source of daily strength. It also helped me during my interviews. Recently, I received my job offer letter and I'm truly thankful to the Almighty God. I also offer my heartfelt thanks to Brother Prakash and his team for all the support during this journey. Thank you.